South Goa's SP, Sunita Sawant, was abruptly removed from her position late Monday night. The trigger? A wireless message she sent, requesting intel on senior members of the Bajrang Dal, a Hindu right-wing outfit. Now, transfers at this level usually come from the state government, but this time the order came straight from the Goa police, raising eyebrows. Congress is crying foul, alleging political motivations and accusing the BJP of shielding its ideological allies. माहिती आमकां अशी मेळ्ळ्या की बजरंग दल साऊथ गोवान ज्यो एक्टिविटी करता किंवा ज्यो तांच्यो मिटिंग्यो जाता हाजेर खंय त्या एसपीन एक वायरलेस मेसेज दिल्ली सगळ्या स्थानिक पुलीस स्टेशनाचेर की बजरंग दलाच्यो कितें एक्टिविटी जाता किंवा बजरंग दलाच्यो खंय मिटिंग्यो जाता हाजेर मातशें चतूर रावा आनी इन्फॉर्मेशन दिया. हे सांगले म्हणून साऊथ गोवा एसपीची ट्रान्सफर जाली. आता म्हाका मुख्यमंत्र्याक विचारपा जाय, आमकां सोर्स इन्फॉर्मेशन अशें मेळ्ळा की बजरंग दलाचो जो तांचो गोंयचो जो इन्चार्ज ऑर वॉटेवर यू कॉल इट तो मुख्यमंत्र्याचो ऑफिसर आसा मरे. तो मुख्यमंत्र्याचो OSD म्हणून आयकला आमी. जे शिव जयंती आतां येवपाची आसा त्या शिव जयंतीक हे बजरंग दल धुमाकूळ घालपाचें आसा म्हणून म्हाका कळ्ळां. अरे शिव जयंतीक छत्रपती शिवाजी महाराज हे कोण आशिल्ले, छत्रपती शिवाजी महाराजाचे विचार कितें हे पयलीं आमी समजून घेवपाक जाय. न्हय की आमी शिव जयंतीक वचून धुमाकूळ घालून थंय टेन्शन क्रिएट करतले, कम्युनल टेन्शन. म्हाका दिसता प्रत्येक शिवप्रेमी, प्रत्येक शिवाजीचो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो प्रेमी हांणी म्हाका दिसता आमी समजून घेवपाक जाय की छत्रपती शिवाजी महाराज हे सगळ्या लोकांक घेवन मुखार वचपी अशे शूरवीर आमचे महाराज आशिल्ले. हे बीजेपीक संवय आसा की खंय तरी असल्या इशूक घेवन डायवर्ट करपाचो प्रयत्न हो सदांच आमी पळयला. म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान चतूर रावपाक जाय आनी असल्या ह्या बीजेपीच्या आणि RSS आयडियोलॉजीच्या वृत्तीक आमी बळी पडपाक जायना. Meanwhile, Sawant, a decorated officer, simply states she was following orders. Her abrupt exit just hours after her request has sparked debates and speculation. Was this a politically motivated move to protect allies or something more? And with the BJP staying silent, the plot thickens. Drop your thoughts in the comments.